एमा गिनेला कडक चाय कडे तू कडक चाय बगले कोण गिनेल रे तुका आ वयता गोवन सदां बेजार येना तर गोवन आपाको कितें तू केन्ना दुसरे कुजीन ट्राय कर गो अरे आयकपा केन्ना सोय घाल आ येला गोवन रेस्टॉरंट गोवन विथ अ ट्विस्ट तुला दाखव तुका ओ आहा द कॅन्टीन नेक्स्ट टू कडक चाय हाऊंस्लो बस स्टेशना कडेन आनी थिंग आहा माय फेवरेट शेफ अलोयशियस अरे व्हिडिओ मागीर काड रे तू चल भितर पयलो अलोयशियस केसा आहा तू गुड अच्छे गोवन विथ अ ट्विस्ट एलोयशियसान आम वेलकम केले विथ हिज ड्रिंक्स गोवन सनराइज आणि गोवन लेमोनेड We've got 3 kind of steaks: rump, ribeye, and sirloin. So these are Australian and this is British. So which one would you prefer? ओ बरो मोठेलो हावो दी म्हाका All? हय बरें. स्टेक रेडी जात म्हळ्यार आमी ऑर्डर केली कालामारी आणि कालामारी तुका सांगो इतू बरी आली प्रॉन मोमोज इतू बरो लागताय विथ द चटणी बुशो हात घाताले तेका न्ही चान्स दिल ना रोस ऑमलेटी प्रेझेंटेशन चोय रोस इतू बरो हात गेलो आणि तो तुका ऑमलेटी ऑप्शन दिता इधर गोवन ऑमलेट ऑर फ्रेंच स्टाईल ऑमलेट हे तुगेले गोवन सिगार इंग तुका लायटर नाका सिगार पेटोवपा हे तू एक पाट हायले न्हू तू सा नाक मोडपाना ही तुगे मामीगे रेसिपी फ्रॉम गोवा तेदो मुळे आमगे स्टेक रेडी जालो तुका एक सांगो तो आख्खे हॉन्सलो तुका हे भाशेन स्टेक हुंय मेळपाना एलोयशियस आपणागे फूड प्रोडक्ट फ्रॉम द टॉप सप्लायर्स आटा जे फकत बिग फूड चेनीकू सप्लाय करता आपणागे प्रोडक्ट्स आम दोगांनी जेवण भरपूर एन्जॉय केलें थिंग सायडीन बसून हापा प्लेस आनी पण टॉयलेट्स आहाय तुमकां बुशू लागाव हिंग गेल्लो पण हरे तुगे जेवण चड बरो ब्रो तू मे आय ट्राय कोराय गोवाज हिट हाऊंस्लोस बीट स्पायसीस विथ अ ट्विस्ट